दक्षिण गोंयची धूव तुका सगळ्यांक मेळपाक आयल्यास म्हजें भुरगेपण आनी म्हजें शिक्षण सगळें मडगांव जालें आनी दक्षिण गोंयच्या सगळ्या लोकांनी आमकां खूब प्रेम दिला. आमी 15 मतदारसंघांनी आमी वचून आयल्या आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आमकां इतलो प्रेम, इतलो मान आनी इतलो प्रोत्साहन दिला सगळ्या लोकांनी की हांव हें केन्नाच विसरपाक शकना. आज सकाळचें आमी खुर्साचें आमी दर्शन घेतलें, मंगेश देवाचें आमी दर्शन घेतलें आनी हांव देवा लागीं मागतां की तुमकां सगळ्यांक खूब आयुश्य आरोग्य दिवचें देवान आनी तुमची सदांच भरभराट जावची ही म्हजी मागणी देवा कडेन. हांव आतां 26 वर्सां जालीं हांव सामाजीक क्षेत्रांत काम करतां. हांव एड्युकेशन फिल्डान आसा आनी म्हाका हें क्षेत्र खूब आवडटा. आमी पळयलां सगळीं बायलां खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं, ती घर सांबाळपी आसूं नाजाल्यार ती काम करपी आसूं, ती सगळ्या क्षेत्रांत बरें मन लावन जबाबदारेन आनी बरे भशेन पूर्ण काम कंप्लीट करतात आनी एक बरोबर आमी खुबशीं कामां आमी बरोबर करपाक शकतात. आनी बीजेपीच्या सरकारान बायलांक भरपूर प्रोत्साहन दिला तो आमी पळयला. युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण ह्या 4 चाकाचेर तुमी पळयलां गोंयचे आनी भारताचे विकास जाला ते. आनी मोदीजीचे विकसीत भारताचे सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास आनी सबका विकास हे ताचें सपन आमी पळयलां साकार जाल्लें. 7 मे मतदान दीस आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमच्या सगळ्यांच्या पाठिंब्यान आमकां तुमी निवडून हाडटली म्हणून. हांवें हांगा पळयलां गोंयांत हांगा सामाजीक हांगा कम्युनल हांव दिसता. हांगा आमी कोणीय आसूं, आमी क्रिस्तांव आसूं, आमी हिंदू आसूं, मुसलमान आसूं, सगळीं आमी एक बरोबर रावतात. ही खरीच बरी गजाल. तुका सगळ्यांक देव बरें करूं. जय गोंय, जय भारत.